दोनदूतांच्या इतिहासावेलें वाचप. त्या दिसांनी भावा भयणींक उलोवंक पेद्रू उबो जालो. सुमार 120 लोक जमलोलो. ताणें म्हणलें, भावा भयणीनो, जुडसा विशीं पवित्र आत्म्यान दाविदा वरवीं आदी फुडेंच सांगून दवरलेलीं पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां पाळून येवंक जाय आसलीं. आमचे मदलो एकलो जावन न्हय आनी आमच्या मुन्यारपणांत ताकाय वांटो मेळ्ळा आसतनाय तरी जेजूक धरूंक आयले तांकां वाट दाखोवंक तो फुडें सरलो. स्तोत्रांच्या पुस्तकार अशें बरयलोलें आसा, ताचें घर पाड जावं आनी तातूंत कोण रावूंक न्हय. हे भायर अशेंय बरयलोलें आसा, ताचो कारभार दुसरो घेवं. देखून सोमी जेजू आमचे मदें भोंवतालो तेन्ना मुणगे जुवांव स्नान दितालो तेन्ना थावन जेजूक स्वर्गाक उबारून व्हेलो तो दीस पर्यान जे आमचे सांगाती सगल्या काळार आसले तांतलो एकलो आमच्या वांगडा जेजूच्या पुनर्जिवनपणाचो गवाय जावंक आमी विंचून काडूंक जाय. तांणी दोगांची नांवां सुचयलीं. बारसाबास म्हणलोलो जुजे, आड नांवान प्रमाणीक आनी मतायस, आनी तांणी अशें मागणें केलें, सोमिया, सगल्यांची काळजां तूं वळखताय तर आपल्या जाग्यार वचूंक जुडासान सोडलो तो मुन्यारपणाचो वावर आनी दोनदूतांचें काम करूंक हें दोगां भितरल्या कोणाक तुवें विंचून काडल्याय तो आमकां दाखय. तेन्ना तांणी सोदती काडल्यो आनी सोत मतायसाक पडली आनी ताका 11 दोनदूतांच्या जम्यान भितर काडलो. सोम्याचें उतर हें, देवाचें व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. आपले पोरजेच्या कुरा मदें सर्वेस्पोर ताका बसयता. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो, वाखाणणी करात. सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करात आतां आनी सदांकाळ. सर्वेस्पराचें नांव उच्चीत जावं. जबाब, आपले पोरजेच्या कुरा मदें सर्वेस्पोर ताका बसयता. उदेंती थावन अस्तमते पर्यान सर्वेस्पराचें नांव उच्चीत जावं. सगल्या राष्ट्रां वयर सर्वेस्पोर, मळबा वयर ताची महिमा. सभा, आपले पोरजेच्या कुरा मदें सर्वेस्पोर ताका बसयता. सर्वेस्परा आमच्या देवा सारको कोण आसा? आपले उंच सोदरेर तो चडून बसला. उंच थावन वडो घालून तो पळयता. सर्गार आनी पृथ्वीचेर नदर मारता. जबाब, आपले पोरजेच्या कुरा मदें सर्वेस्पोर ताका बसयता. खालत्यांक तो धुळींतलो उबारता. दुर्बळ्यांक शेणांतलो वयर काडटा. कुरा बाराबर ताका जागो दिता. आपले पोरजेच्या कुरा मदें ताका बसयता. जबाब, आपले पोरजेच्या कुरा मदें सर्वेस्पोर ताका बसयता. हांवें तुमकां विंचून काडल्यात, तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक. हांवें तुमकां नेमल्यात. जुवांवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें,
जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवेंय तुमचो मोग केला. म्हज्या मोगान रावात. हांवें म्हज्या बापाच्यो आज्ञा सांबाळ्यात आनी ताचे मोगान हांव आसां. तशेंच तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळशात जाल्यार म्हज्या मोगान रावतल्यात. म्हजी खुशालकाय तुमचे सोबे आसचे खातीर आनी तुमची खुशालकाय पूर्ण जावचे पासत हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात. म्हजी आज्ञा ही: हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. कोणें जर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हडलो मोग ना. हांव फरमायतां तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. ह्या फुडें हांव तुमकां चाकर म्हणचो ना, कित्याक आपलो धोनी कितें करता तें चाकर नकळो. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटां, कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां तितलेंय हांवें तुमकां कळयलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, पूण हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचें आनी फळां दिवचीं, तोखतात तसलीं फळां. अशें म्हजें नांवीं बापा कडेन तुमी मागतात तितलेंय तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां एकामेकाचो मोग करात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणणी तुका क्रिस्ता. नियाळ मुखेल बोड. मोग. नियाळाक आदार. देवाचेर विस्वास सोडून गेल्लो एक तरणाटो आसलो. ताच्या घराच्यांनी ताका सोडून दिल्लो. कोणूच आपणाचो मोग करिना अशें ताका दिसतालें. जायते प्रयत्न करून पासून ताका जिवितान यश मेळ्ळें ना. एक दीस तो आपल्याच चिंतनांनी रस्त्यांतल्यान चलोन वेताना इगोर्ज उक्ती आसा ती पळयोवन इगोर्जेन भितर सरता आनी निमाण्या बांकार बसता. थोड्या वेळान एक आवाज तो आयकता: हांव तुजो मोग करतां. तकली वयर काडून पळयल्यार टॅबर्नकलाच्या जाग्यार ताका जेजू दिश्टी पडटा. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां सांगता: जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवेंय तुमचो मोग केला. म्हज्या मोगांत रावात. देव म्हणल्यार मोगूच. जो कोण मोगान जियेता तो देवा सोबें जियेता आनी देव ताचे सोबें जियेता. देवाचो मोग शीम मेर नासलोलो. ह्या तरणाट्यान देवाचेर विस्वास सोडून दिल्लो, पूण जेजून ताका सोडूंक ना. देव मनशाची परिस्थिती वळखता आनी आमकां आपणाशी येवंक आमची वाट पळयत आसता. अशेंच जेजून त्या तरणाट्या सोबें केलें आनी ताणें आपलें जिवीत बदल्लें. तर आयज आमचो थाराव जावन दी. जेजूक आमच्या जिविताचो माज करूंक आमी वावरुया.